दिसा आम्ही तुमच्या सावड्डेच्या मंडळाध्यक्ष ह्या नात्यान हांगसर जमलेले पत्रकारांचे मनापासून स्वागत करतो आणि अभिनंदनही करतो. आमचे मदीं आसात आमच्या मंडळाचे दोन्ही जनरल सेक्रेटरी बाब मचिन देसाय आणि शिरीष देसाय, त्याचबरोबर महिला मोर्चाचे अध्यक्षा दिव्या, एसटी मोर्चाचे अध्यक्ष गुरु, ओबीसी मोर्चाचे अध्यक्ष बाब कमरू, युवा मोर्चाचे रुपेश आणि आमच्या शहीद पंचायतीचे सरपंच, उपसरपंच आणि मोठ्या संख्येन हांगा दोन म्हणजे सगळे पंच मेंबर आणि आमच्या मतदारसंघाचे दोन्ही झेडपी आणि अध्यक्ष बाय सुवर्णा तेंडुलकर आणि सुधा गांवकर. ह्या प्रेस कॉन्फरन्स घेवपाक कारण कितें? कारण आज आमची मंडळाची मिटींग आसली आणि त्याच मिटींगेक आमचे सगळे मोर्चाचे अध्यक्षाक आमी इन्वायट केल्ले, बूथ अध्यक्षाक आमी इन्वायट केल्ले आणि आमी जे इन्वायट केल्ले ते मोठ्या संख्येन ह्या हॉलाक म्हणजे सगळ्यांनी उपस्थिती लायली आणि ह्या मतदारसंघाचो जो भारतीय जनता पार्टीन आमकां उमेदवार दिला गणेश गांवकर, ताका सगळ्यांनी निवडून मोठ्या मतांनी निवडून हाडपाचो निर्धार ह्या आमच्या सभेक सगळ्या कार्यकर्त्यांनी केल्लो आसा. हांव तुमकां एक सांगपाक सोदतां की सावड्डे मतदारसंघ जो आसा तो म्हणजे ह्या म्हणजे बीजेपीचो बालेकिल्लो म्हणून वळखले जाता आणि ह्या मतदारसंघात भारतीय जनता पार्टीन भयंकर म्हणजे खुबशे दिल्ले आसात. तुम्ही जाणात की आमच्या मतदारसंघाचो खासदार बाब विनय तेंडुलकर पयलीं फॉरेस्ट मिनिस्टरय जालो, आज तो राज्यसभेचो खासदार आसा. त्याचबरोबर आमचे झेडपी बाय सुवर्णा तेंडुलकर, ताका साऊथ गोवाची चेअरमॅनशीपय दिल्ली आसा. त्याचबरोबर आमचे दीपक पावसकर जे आदले आमदार आसले, ताका जीएसआयडीसी चेअरमॅनशीप आणि पीडब्ल्यूडीचो पोर्टफोलियो दिल्लो आसा. आणि लास्ट टायमाक गणेश गांवकर जेन्ना आमदार जाल्लो तेन्ना आयडीसीचो चेअरमॅन जावन म्हणजे ताका एक मनोहरबाईन एक मोठी जबाबदारी दिल्ली की ह्या मतदारसंघाची सगळी म्हणजे एम्प्लॉयमेंट ते सगळी करपाची. सो ह्या खातीर हांव भारतीय जनता पार्टीच्या सावड्डे मतदारसंघाच्या वतीन खरोखर मनापासून आभारी आसा आणि हांव भारतीय जनता पार्टीक एक एश्युरन्स दिवंक सोदतां सावड्डे मतदारसंघाच्या आणि मंडळ ह्या नात्यान की ह्या वेळा आमच्या सावड्डे मतदारसंघाचो जो उमेदवार आमी पार्टीन आमकां दिल्लो आसा बाब गणेश गांवकर, एका आतांच आमच्या खासदारान सांगलां की जवळ जवळ 18,000 मतांनी निवडून आमी हाडपाचो निर्धार केल्लो आसा आणि त्या आंकड्याक म्हाजी सहमती आसा आणि हो आंकडो पार करपाक आमचे सगळे आज कार्यकर्ते, प्रमुख कार्यकर्ते जमलेले, त्यांच्या आदारान हो आमी आंकडो पार करपाचे आमी उद्दिश्ट दवरलेले आसा. तुम्ही आताच म्हटला न्हू तुमच्या वांगडा सगळ्या प्रत्येक गोष्टीकडे उलट म्हणते या पत्रकार परिषदेक तुमकां सगळ्याक आमचे मंडळ अध्यक्ष विलास बाब आणि ती सगळी टीम प्लस दोन्ही झेडपी आणि सगळ्या मोर्चाचे अध्यक्ष प्रत्येकाचे हांव नांव घेवपाक वचना, तुमच्या अध्यक्षान घेतलेलें आसा. भारतीय जनता पक्षाक 2012 ते 17 ही म्हाका ह्या मतदारसंघाची लोकांनी संदी आणि त्याच्या नंतर जाल्ले सगळे घडामोडी खबर आसा. जो निर्धार आमच्या माननीय राज्यसभा खासदारान आमचे ॲडव्होकेट नरेंद्र सावयकर ज्या पक्षाचे जनरल सेक्रेटरी आणि मंडळ अध्यक्ष विलास देसाई हांणी जो निर्धार केल्लो आसा हांवें पयलींच थारायल्ल्या की बाकीचे वरिश्ठ जे पळय आसा तेंच्या मार्गदर्शना सकल जे कितें ते आदेश दिता त्या प्रमाणे कार्यकर्त्यां पर्यंत वचप आणि म्हाका निश्चितच खात्री आसा की मंडळ आणि बाकीचे सगळे मोर्चे भारतीय जनता पक्षाचे त्यांच्या सहकार्यान निश्चितच आमी अध्यक्षान सांगलेलो जो 18,000 आंकडो आसा तो आमी अचीव करतले आणि ते करपाक सगळ्यांक म्हाजी रिक्वेस्टूय आसा. तुम्ही आता सांगला की तुमच्या वांगडा प्रत्येक पंचायतींतले सगळे म्हणजे मेंबर जे तुमचे सहकारी आसा ते आसा, तरी पण आता जो उमेदवारी दिवना पयलींचो आमदार आसा तेणें सांगलें की तेणें सांगलां की आपल्या वांगडा सगळे आसा म्हणून, हाजेर तुमचें कितें मत आसा? आमच्या सावड्डे
7 पंचायती आसा आणि 6 पंचायती BJPची आसा आणि जे पंचायतीचे पंच मेंबर आणि जे सरपंच आसा ते जवळ जवळ 5 वर्सां BJPक समर्थन करतात आणि तांणी प्रत्येक पंचायतीक जे सरपंच आसा तांणी भरघोस विकास केल्लो आसा म्हणजे स्वताचो एफर्ट्स घालून भारतीय जनता पक्षान तांकां खूब आदार दिलो आसा आणि हांव सांगपाक सोदतां की आमचे जे 6 सरपंच जे आसा ते खरे एफिशियंट आसात आणि ताका लागून हो चडसो मतदारसंघाचो विकास जाल्लो आसा. हांव परत एकदां ह्या आमचे सरपंच जे आसात ते खरोखर एफिशियंट आसा आणि तांचें अभिनंदन करता कारण आमच्या जनता पार्टी म्हणजे भारतीय जनता पार्टीन ताका खूब सपोर्ट दिल्लो आसा आणि माननीय मुख्यमंत्री जो प्रमोद सावंत आसा ताणी तर ह्या सगळ्या सरपंचांक म्हणजे इवन इंडिव्हिज्युअल केन्नाय फायनान्स एप्रुवल हे ते भरघोस ताका म्हणजे सपोर्ट केल्लो आसा आणि ताका लागून आमच्या मतदारसंघाचोय खूब विकास जाल्लो आसा आणि हे सरपंच जे आसात आमच्या 5 वर्सां BJPचेर आसात परत ह्या मतदारसंघात BJPच्या तिकेट म्हणजे BJPचो उमेदवार जो आमकां BJPन दिल्लो आसा बाब गणेश गांवकर तेजे फाटल्यान रावतले हे म्हाका संपूर्ण खात्री आसा कारण जवळ जवळ 3 वर्सां आमी संघटनेची काम करतात आणि प्रत्येक पंचान आणि सरपंचान म्हाका फूल कॉपरेशन दिलां आणि ह्याय इलेक्शनाक ते सगळे कॉपरेशन दितले हाची म्हाका मात्तूय दुबाव ना आणि तुमी हांगा पळयतात की सगळे सरपंच म्हणजे जवळ जवळ 3-4 पंचायतीचे सरपंच पंच मेंबर हांगा सगळे जमलेले आसात आणि म्हाका पूर्ण खात्री आसा ह्या सरपंचाचे आणि आमगेले प्रमुख कार्यकर्त्याच्या बळाचेर जो आंकडो जो आमी सांगला की 18,000 तो पार आमी करतले. आणि एक प्रश्न आसा तांणी काल पत्रकार परिशद घेतलेली तातूंत सांगलें तांणी की आतां माननीय गणेश गांवकरान तांचे दोनी जेन्ना जिल्हा पंचायत सदस्य निवडणूक जाली तेन्ना आडमेळे घातल्यार म्हणून तेजेर तुमचें कितें स्पश्टीकरण आसा? हे आडमेळे घालप आणि हे कितें करप आमकां कांय खबर ना. आमी जेन्ना 2 आमी ZP निवडलेले आसात ते भारतीय जनता पक्षाचे उमेदवार आसल्यात आणि त्या दोन्ही भारतीय जनता पक्षाच्या उमेदवाराचे दोन्ही ZPक आमी निवडून हाडलेलो आसा. मुख्यमंत्री प्रमोद सावंत म्हणटा 22-22+ म्हणटा तुम्ही गणेश भवन खंयची तुलनेन पळयतले 22-22+ आसा कितले मार्जिनान तुमी ताका निवडून धाडटले? आमचो प्रयत्न आसा जो 18,000 आतां राज्यसभेचो खासदार बाब विनय तेंडुलकरान दिला तो आंकड्याचेर आमी सहमत आसा आणि तो आंकडो करपाक आमचो खूब प्रयत्न आसतलो. दुसरी जी गजाल आसा मोगो पक्षांतल्यान निवडून येयल्या नंतर जो दीपक पावसकर तो BJPन गेलो मंत्री जालो आणि आयज तो भाजपाचेर टिका हें करता की भाजपा इवन मुख्यमंत्र्याचेर तेणें टिका केल्ली आसली काल तेजेर तुका कितें सांगतलें? मुख्यमंत्र्याचेर टिका करप हें बरोबर न्ही कारण तुमी जाणात की 5 वर्सां आमी हांगा राज्य करतात आणि प्रमोद सावंत जो मुख्यमंत्री आसा ताणें प्रत्येक कार्यकर्त्याक आमच्या पंचाक इवन आमच्या एक सादी कार्यकर्त्याक सुद्दां ताणें कॉन्फिडन्सान घेवन सगळो म्हणजे हो डेव्हलपमेंट जो केला तो एक्चुअली प्रमोद सावंताच्याच कॉपरेशनाचेर जाला. सो ताजेर हे टिका करप हें बरोबर न्ही कारण म्हणजे ह्यानी व्हडलें PWचो पोर्टफोलियो जो कोणें दिला तो मुख्यमंत्र्यानूच दिला. सो मुख्यमंत्र्यान पूर्ण विश्वास ताजेर दवरलेलो आणि त्या विश्वासाचेर म्हणजे आतां ताका तिकेट ताका मेळ्ळी ना सो तें ताजें पर्सनल कितें आसतलें म्हणजे ताजेर इनकॉम्पिटन्सी आसतली इनएफिशियन्सी आसतली त्या खातीर पार्टीन ताजेर विचार केल्लो आसा कारण तुमी जाणात की जेन्ना तिकेट दिता तेन्ना जवळ जवळ 5-6 अहवाल तयार करतात मतदारसंघाचे आणि जवळ जवळ 1 वर्स जालें आमी पार्टीचे जे विविध अहवाल म्हणजे तयार करताले आणि त्या अहवालांत म्हणजे ह्या मतदारसंघात कोण कॅन्डिडेट म्हणजे कसलो कॅन्डिडेट आसतो आणि खंयची कॅन्डिडेटाक बहुमत आसा लोकांचे आणि त्या कॅन्डिडेटा बद्दल विचार सगळे ते आमकां सांगपाक गरजूच ना कारण पार्टीची इतली स्ट्रॉंग यंत्रणा आसा की कारण जवळ जवळ 1 वर्स जालें ते सगळे रिपोर्ट घेत आसा आणि त्या रिपोर्टाचेर आज ही तिकेट जी आसा ती बाब गणेश गांवकराक फाल जाल्ली आसा. आतां हें टिका करप BJPचेर टिका करप हें बरोबर न्ही कारण BJPन हांवें पयलींच म्हणलेलें आसा की प्रत्येक जे आमदार आणि जे आमचे रिप्रेझेंटेटिव्ह आसा तांकां भयंकर भरभरून दिल्ले आसा आणि आदलो जो आमदार बाब दीपक पावसकर आसा ताका येदी व्हडली GSIDC चॅम्पियनशीपूय दिल्ली आसा आणि PWCचो पोर्टफोलियोय दिल्लो आसा. सो इतले येदी व्हडली खाती दिवन सरकाराचेर आणि मुख्यमंत्र्याचेर टिका करप हें बरोबर न्ही म्हाका तरी बरोबर दिसना. आनी एक स्टेटमेंट केल्ली 1 वर्सा भितर प्रमोद सावंत ताका मेळना आसलो तेगे फोन इवन ताका रिस्पॉन्स दिनासलो जाय आनीक तेजी कामां खंय तरी अडथळा कितें तथ्य आसा? प्रमोद सावंत जो गोंयचो माननीय मुख्यमंत्री जो आसा तो एक बारीक कार्यकर्तो समज सावड्डेच्यान गेलो आणि सपोज ते म्हणजे ताजे
ऑफिसान समज फोन केलो तरी एक मनीस तुमकां मेळपाक सोदता जाल्यार तो विदीन हाफ एन आवर ताका अपॉइंटमेंट दिता हो आमचो म्हाजो स्वताचो एक्सपिरियन्स. आनी येदो व्हडलो मंत्री जो आपल्याक 1 वर्स जालें अपॉइंटमेंट दिना म्हणटा तें कंप्लीट चुकीचें आसा. एक सांग काल हांणी म्हणलें की सगळे जे कार्यकर्ते आसा ताजे बरोबर काल तातूंत भितर अनेक भाजपाचे सगळे वेगवेगळे हाजे समितीचे आशिल्ले आनी तांणे राजिनामो दितले म्हणलें सगळे. हातूंक तुमचो वडच्यान तुमी कशें पळयता राजिनामो दिता कित्याक तुमी हातूंत भितर कोणी गेले ना तुमचे पावले ना तांकां कशें तुमगेलें कितें आसतना तुमगेलें काल ताणी जी मिटींग आपयल्या तो एक्झिस्टींग ह्या सावड्डे मतदारसंघाचो आमदार आनी मिनिस्टर जेन्ना मिटींग आपयल्या ताणी आपल्या हॉलांत मिटींग आपयल्या ती खंयच्याच कार्यकर्त्याक कित्याक म्हणून कांय सांगूं ना. जेन्ना मिटिंगेक वचप हे कर्तव्य आसा सगळे कार्यकर्त्याचे कारण तो बीजेपीचो आमदार बीजेपीचो मिनिस्टर खुबशे मनीस थंय म्हणजे आमी कार्यकर्ते ताचे मिटिंगेक गेल्ले आसा. थंय ताणें एक आपूण इंडिपेंडंट रावतलो म्हणून एलान केल्लें आसा म्हणजे आपूण इंडिपेंडंट रावतलो म्हणून. आतां परत समज जर मिटींग आपयली जाल्यार कितले कार्यकर्ते थंय वतले तेजेर तो प्रश्न मोठो आसा. तो मिनिस्टर भाजपा जाल्या नंतर कार्यकर्ते तुम्ही म्हणटा तशें जे कार्यकर्ते का वाटले तेजे बरोबर काही कार्यकर्ते म्हणटाले तें आमकां खबर ना पूण हेच कार्यकर्ते आयज तुमचे बरोबर परत एकदा येतले भाजपान तिकेट गणेश भाऊ डिक्लेअर केले नंतर तुमचे फाटल्यान ठामपणे रावतले पळय आमचे जे कार्यकर्ते बीजेपीचे आसा ते निश्ठावंत कार्यकर्ते आसा. हांव जवळ जवळ 3 वर्सां तांचे बरोबर काम करता. तांचेर कसलोच डावट घेवपाची ना. काल तुमी म्हणटात की थंय आमचे थोडे कार्यकर्ते हांगा अशें ना. काल जी मिटींग जी कन्वीन केल्या ताचो एजंडा कोणाक कांय खबर ना. सो त्या खातीर ते गेले कारण तो एक्झिस्टींग आमदार आसलो आनी मंत्री आसलो. सो जेन्ना पक्षान एक ऑफिशियल उमेदवारी डिक्लेअर केल्या त्या कॅन्डिडेटाच्या अगेन्स्ट आमचो खंयचोय पक्षाचो कार्यकर्तो अगेन्स्ट वचपाचो ना हें फूल हांव तुमकां खात्री करून दिता. भाजपाचेर आतां तो पयलीं भाजपाचे आशिल्लो आतां इंडिपेंडंट भरता ताजेर बीजेपीक कितें इफेक्ट पडटलो? बीजेपीक कांयच इफेक्ट पडना कारण आमची संघटना जी आसा जवळ जवळ 2-3 वर्सां आमी फूल काम करता आनी ह्या संघटनेच्या ताकदीचेर आमी जो आतां आंकडो जो सांगला ताजेर भरपूर मतांनी गणेश गांवकारांक निवडून हाडून परत एकदा आमच्या विधानसभेक धाडून आमचे प्रमोद सावंताचे हात बळकट करपाचे आमच्या सगळ्या कार्यकर्त्यांनी ऑलरेडी म्हणजे आमची तयारी आसा आनी सगळ्यांनी निर्धारी धरला. सावड्ड्या भितर येदी व्हडली मिनिस्ट्री पयली कमी मेळ्ळी आफ्टर लिबरेशन आनी तुमकां दिसता की ती लिबरेशना येदी व्हडली मिनिस्ट्री मेळून जे आमदारान काम केलां तें तुमकां पावलशें दिसता सावड्डे मतदारसंघ खातीर? सावड्डे मतदारसंघात डेव्हलपमेंट हो जाला तो आमी डिनाय करपाकूच शकना. जे चडसो डेव्हलपमेंट जाला म्हणजे इन्फ्रास्ट्रक्चर जे आसा तें जाल्लेच आसा. तातूंत भितर कांय डेव्हलपमेंट ना म्हणजे ताचे भितर कांय दुमत ना. पूण मतदारसंघात जो आमदार जो जाता तो विजनरी आमदार आसपाक जाय. विजनरी आमदार म्हणजे कसो फाल्यां सकाळी गव्हर्मेंट सर्वीस दिलो म्हणून आमदार बरो आनी डेव्हलपमेंट केलो म्हणून आमदार बरो न्ही. आमदाराचें विजन आसपाक जाय की आपल्याचो जो मतदारसंघ आसा तो स्वावलंबी कसो जातलो. ह्या मतदारसंघात बाबा आपूण कसली इंडस्ट्री हाडटलो जावं आपूण जे आमचे आतां तुमी जाणात मतदारसंघात खुबशे अनएम्प्लॉयमेंट यूथ आसात. सगळ्यांकूच काय गव्हर्मेंट सर्वीस मेळपाक शकना. पण आमकां ह्या मतदारसंघात असो एक विजनरी मनीस म्हणजे आमदारान चिंतपाक जाय की बाबा ह्या अनएम्प्लॉयमेंट आपूण कसो सोडटलो. कारण गव्हर्मेंटाचे जॉब सगळ्यांक घेवन हो प्रश्न सोडपाक जायना. PWDचो पोर्टफोलियो ताजे कडेन आपल्यालो मान्य आसा. इन्फ्रास्ट्रक्चर डेव्हलपमेंट सगळें जालें पूण जें कितें विजनरी जे प्रोजेक्ट जे आसात आमच्या मतदारसंघात आमी लास्ट टायमाक इको डेव्हलपमेंट टुरिझम प्रोजेक्ट केल्लो तो तसो प्रारंभीक आसा. प्लस मागीर धार बनवडे आमी ट्रान्सपोर्ट हब करपाक केल्ले तो तसो प्रारंभीक आसा. एग्रीकल्चर मार्केट करपाक केल्लें कारण मायनींग बंद जाल्यार जवळ जवळ 2-3 वर्सां जाल्लीं आसात आनी आमचे शेतकरी खुबशे एग्रीकल्चर प्रोड्यूस तयार करतात आनी ते घेवन तांकां फोंड्या मडगांव बिडगांव वचचें पडटा आनी वच म्हणल्यार ती भाजी बिजी सगळी पेड्ड्यार जाता. म्हणून आमी एक अशी प्लॅनिंग तयार केल्लें की धार बनवड्याक एक कोल्ड स्टोरेजाचें बरेंशें एग्रीकल्चर मार्केट घालपाचें. आनी जेन्ना तो निवडून आयलो तेन्ना आमी प्रमुख कार्यकर्त्यांनी हो मुद्दो उखलून धरलेलो. पूण 5 वर्सां जालीं ताचेर कांयच जालें ना. कारण आमदार जो आसता तो ताणें आमदारानूच फॉलो करचें आसता. आमी कितलेंय समज कार्यकर्त्यांनी केलें तो आमदारूच उरता. तागेली थोडी म्हणजे ताकाय तें पावरां भितर ताणें तें करपाक जाय. आनी म्हाका खात्री आसा की जे प्रारंभीक जे मोठे प्रोजेक्ट आमच्या मतदारसंघात आसा तो गणेश गांवकर जो आतां आमकां कॅन्डिडेट दिला तो डेफिनेटली म्हणजे कंप्लीट जातले. कारण पार्टीन खूब विचार करून तांकां उमेदवारी दिल्ली आसात आनी आमी मानतात की एक विजनरी आनी टॅलंटेड आनी एज्युकेटेड मनीस आमकां ह्या वेळार मतदारसंघात आमदार म्हणून मेळटलो आनी ह्या मतदारसंघाचो भरपूर विकास जातलो हाचे बद्दल कांय दुबाव ना. विलास भाऊ फाटले 2017 जेन्ना निवडणूक जाल्ली तेन्ना भारतीय जनता
पक्षाची उमेदवारी गणेश बाब दिल्ली तेन्ना फाटले खेपी आतां नेते सगळे उलोवन गेले की आमी सगळे एकजुटीन काम करतले, 17,000 मतदान दितले, 17,000च्या वयर मतदान दितले. तूंय उलयलो 17,000च्या वयर मतदान दितले. जेन्ना 2017 भारतीय जनता पक्षाची उमेदवारी गणेश गांवकाराक दिल्ली तेन्ना भारतीय जनता पक्षाचेच कार्यकर्ते की वेगळे एक काम करताले. जी महाराष्ट्र गोमंतक पक्षाक जो आमदार आशिल्लो दीपक पावसकर हेजी भितर आशिल्ले जाल्यार अशें परत घडटलें काय कितें हे 2022 2017 म्हणजे 2012 म्हणटाले तुमी 2017 2017 मंडळ अध्यक्ष गणपत नायक आशिल्लो तेन्ना महाराष्ट्र गोमंतक पक्षाची उमेदवारी दीपक पावसकर आशिल्ली आनी गणेश बाबाक भारतीय जनता पक्षाची उमेदवारी दिली. तेन्ना भारतीय जनता पक्षाचे कार्यकर्ते महाराष्ट्र गोमंतक पक्षाक फूल सपोर्ट करताले भितरल्यान बीजेपीकूच रावन फूल सपोर्ट करताले. तशें अशें जातलें काय कितें आतां हे फावटी? हे वेळार जावपाचेंच ना. हे हांव म्हणजे तुमकां 100% सांगूंक सोदता की पळय कसलीय गोश्ट जी आसा ती कशी पद्दतीन आपूण हाताळटा ताजेर आसा. सो ह्या वेळार म्हाका खात्री आसा कारण ह्या म्हणजे 5 वर्सांत ह्या मतदारसंघात भारतीय जनता पार्टीन खुबशें दिल्लें आसा आनी आमी जवळ जवळ 3 वर्सां ही संघटना चलयत आसा. शिरीष जनरल सेक्रेटरी, अमरसिंग जनरल सेक्रेटरी, आमचे वायस प्रेसिडेंट आसा जावं सगळे मेंबर आसा ते सगळे एकजूट आसात आनी प्रत्येक कार्यकर्त्या कडेन तांचें रिलेशन आसा आनी ह्या वेळार तर तशें म्हणजे तशें कांयच जावपाचें ना. आता इलेक्शना शॉर्ट पिरियड आसा कशे पद्दतीन तुमी आतां मंडळ कार्यकर्ते तुमगेले कशे मतदारां भितर तुमी आतां जागृताय करपा खातीर व्यूहरचना कशे पद्दतीन आसतली? आमी जवळ जवळ 6 म्हयन्या पयलीं इलेक्शनाची तयारी केल्ली आसा. आतां दोतोर सावयकरान सांगलें की 22 दीस उरल्या. इवन आमी फाल्यां सुद्दां जर समज जालें इलेक्शन जाल्यार आमची तयारी आसली. सो 22 दीस म्हणजे आमकां व्हडलें कांय ना. आमचें काम ऑलरेडी मतदारसंघात बूथ लेवलाचेर जवळ जवळ 6 म्हयने काम आसा. म्हणजे आमी ऑलरेडी काम चालू आसा. आमचे शक्ती केंद्र प्रमुख काम करतात, विस्तारक काम करतात, बूथ अध्यक्ष काम करतात. सो आतां एक 22 दिसां फक्त एक रिव्ह्यू घेवपाचें आनी आमी करतले. भाऊ अनएम्प्लॉयड इश्यू म्हणटा तो मोठो इश्यू आसा. मायनिंगा फाटल्यान खूब इश्यू आसा आनी आमचे हांगा व्हडली वस्ती. तुमचो असो तुमी सांगिल्लो त्या प्रमाणे कितें इश्यू आसा, कितें तकले आसा तुमचे प्लॅनिंग कितें आसा? प्लॅनिंग कितें आसा निवडून येतली? पहिली गोष्ट म्हणल्यार गव्हर्मेंटाचे जॉब पळय मेळटे म्हणटा ते काही प्रमाणात आमचो जो कितें पळय शेअर आसा ह्या मतदारसंघाचो तो अवश्य मेळटा. पूण हांव तुका आतां एक अंदाज सांगता. जर ती इंडस्ट्रियल इस्टेट चालू केली इमिडिएटली जी ऑलरेडी अप्रूव्ड आसा फाटल्या 5 वर्सां थंय कांयच म्हणजे तो इश्यू जालो ना. कांयच काम जालें ना थंय. ती आमी इमिडिएटली चालू करतले. म्हाका दिसता 6 म्हयने पयलीं आमी ते अलॉटमेंट करतले ज्या इंडस्ट्री आमकां एम्प्लॉयमेंट जनरेट करतले. तो सादारण म्हाका दिसता एक 1,500 जातलो. फॉरेन्सीक नॅशनल फॉरेन्सीक सायन्स युनिव्हर्सिटीक 1,000 हो 2,500 आमचे कडेन आतां ऑलरेडी कोटा आसा जो आमी इमिडिएटली फाल्यां ह्यो गोश्टी चालू करून दिवपाक शकता. ते शिवाय म्हजे तकलेन आनी एक 2-3 प्रोजेक्ट आसा. तेजेर काम चालू आसा. फाटले 1-2 वर्स जाले ऑलरेडी प्रोजेक्ट ते कशे पद्दतीचे खंय येवपाक शकतले आनी ह्या एरियेक जे आसा साकोर्डा, मोले आनी पुणे हो बेल्ट जो पळय आसा ह्या मतदारसंघाचो त्या 3 पंचायतीक ह्या सादारण आमी इको टुरिजमाचेर जर भर दिलो जाल्यार म्हाका दिसता डायरेक्ट इनडायरेक्ट आनी एक 2,000 एम्प्लॉयमेंट क्रिएट जावपाक शकता. विशय इतलो आसा की इन्कम जनरेशन कशें करतले आनी त्या शिवाय म्हाका निश्चित खात्री आसा की डॉक्टर प्रमोद सावंत लीड करतले गव्हर्मेंट हे आनी ते गव्हर्मेंट मायनींग परत चालू करपाक 100% यशस्वी जातले. तितूंतल्यान आमचो हो जो अनएम्प्लॉयमेंटाचो जो प्रेशर आसा तो सॉल्व जातलो. रुपेश यो मोरया रुपेश तुम्ही युवा मोर्चाचे अध्यक्ष असले कारणान कशा पद्धतीन आता हे इलेक्शन पळयता म्हणजे 2022 जो पार्टीन उमेदवार दिला की गणेश भाऊ गांवकर त्याच्या फाटल्यान खूब यूथ आसा. आतां हांगा तुमी पळयला चडशी संख्या यूथ आसा. सो युथाचो डिमांड आसलो की ही टिकेट गणेश भाऊ दिवची आनी डॉक्टर प्रमोदजी सावंत हो युथाचो सीएम आसलेल्या कारणान ही टिकेट युथाचे सगळ्यांचे आयकून प्रमोद सावंताक गणेश भाऊ गांवकाराक दिला कित्याक तो एक विजनरी लिडर आहा आनी यूथ जे आहा ते सगळे गणेश भाऊ वांगडा रावतले
पयलीं जो ट्रेंड आसलो की आवय बापूय सांगताले ते यूथ आयकताले, पण आतां तो ट्रेंड ना. आतां यूथ सांगता ते आवय बापूय आयकता. समज एक युथाच्या फाटल्यान आपली फॅमिली धरून धांवता, अशें आमचे कडेन भरपूर यूथ आहा. जशें विजय भाईन सांगला तो आंकडो आमी काडटले आनी गणेश भाऊ गांवकाराक परत एकदा गोंयच्या विधानसभेत धाडटले आमच्या सगळ्यांची कामां करपाक. तुम्ही आमदार म्हणून खंयची अपेक्षेन ताका पळयतले फुडले अपेक्षेन पळयतले म्हणल्यार 12 ते 17 आमी ताच्या बरोबर काम केलां, तेजी विजनरी पळयला. तो एक धडाडीचो नेता आसा आनी खुबशे एम्प्लॉयमेंट दिल्ले आसा. सो तेच्या बरोबर आमकां कांयच डावट ना. जेन्ना तो ह्या मतदारसंघाचो आमदार जातले आमच्या चडांत चड भुरग्यांक एम्प्लॉयमेंट दितलो. तुम्ही आता प्रतिनिधित्व करता आणि दोन्ही फावट तुम्ही ह्या कामाक येयल्ली आसा, कशा पद्दतीन तुमी सावड्डे मतदारसंघ पळयता आणि गणेश भाऊ कडच्यान तुमची कितें अपेक्षा आसा? गणेश भाऊन ह्या मतदारसंघात खातीर कितें करपाक जाय? हांवें 2 वेळा जिल्हा पंचायत, एक वेळा फाटल्या 5 वर्सांनी हांव ताजे आनी दुसरो टर्म जावन समज हांवें झेडपी म्हणून हांगसर ह्या 3 पंचायतीक रिप्रेझेंट करता. भारतीय जनता पक्ष सावड्डे मतदारसंघ जो आसा तो भारतीय जनता पक्षाचोच आसा. आनी म्हजे बाबतीन जर विचारपाक गेलें जाल्यार हांवें गेली कित्येक वर्सां भारतीय जनता पक्षाचेंच काम केल्लें आसा. म्हजे खातीर राष्ट्र प्रथम, पक्ष द्वितीय आनी तृतीय हांव आनी ह्याच धर्तीचेर म्हजें आज पर्यंत तरी काम आसा. पक्षान जें कितें काम केलें तें प्रामाणीकपणे करपाचो आमी हांगसर प्रयत्न केल्लो आसा. प्रत्येक वेळार पक्षान जो आमकां आमदार दिलो, उमेदवार दिलो, ताच्या फाटल्यान आमी प्रामाणीकपणे काम केल्लें आसा. केन्नाच काम करता आसतना फाटीं फुडें पळयलें ना. आनी त्याच दृश्टीन ह्या सुद्दां 2022तलें हें सुद्दां जें इलेक्शन आसा त्या इलेक्शनाक सुद्दां आमी त्याच हें काम करतलीं. आनी गणेश भाऊ गांवकर हाजे बद्दल जर सांगपाक गेलें जाल्यार 2012 ते 2017 तांचे बरोबर हांवें काम केल्लें आसा आनी तें काम करता आसतना तांची काम करपाची पद्दतूय हांवें पळयल्ली आसा. म्हाका विश्वास आसा की ते निश्चित सावड्डे मतदारसंघात जे म्हणजे सगळ्यांची जी कितें इच्छा आसा त्या प्रमाणे तांची सगळ्यांची इच्छा पूर्ण जातली तांच्या सावड्डे मतदारसंघ हो भाजपाचो बालेकिल्लो म्हणटा तुमी, परत एकदां तुमी तो काबीज करतली? हय करतली निश्चित. उलयता उलय मरे घे मरे. आज तूं कितलीशींच वर्सां जाल्ली भारतीय जनता पक्षान काम करतालो. तुजी उमेदवारीची सुद्दां एक अपेक्षा आसलेली की आपल्या उमेदवारी दिवची म्हणून. आज गणेश गांवकाराक जी उमेदवारी भारतीय जनता पक्षान विश्वास धरून दिल्या तेजेर तुजी हें कितें आसा? बाबा ते गणेश गांवकाराक निवडून हाडपा खातीर तुजी विजन कितें आसा? प्लॅनिंग कितें आसा? म्हणजे सगळ्यान पयलीं हांवें एप्लिकेशन दिलें की उमेदवारी म्हाका मेळची म्हणून. पण तरी आसतना पक्षान सरासर विचार करून गणेश गांवकाराची उमेदवारी जाहीर केली. येणाऱ्या कालावधीन पक्षान म्हाका आपण म्हणून जे कितें वेवस्था कितें करपाक जाय तें सांगलें आनी कशा प्रकारे तुवें ह्या पक्षाचें काम केल्लें आसा आनी त्या कामाचो मोबदलो केन्ना तरी तुका मेळटलो. आनी हांव बी तातूंत आसा की हिंदीन एक म्हण आसा, सबुरी का फल मिठा होता. त्या अपेक्षेन हांव गणेश गांवकर 2012 ते 17 हांव जेन्ना सरपंच आसलो तेचें काम पळयलां. त्यामुळे म्हाजो फूल सपोर्ट हो गणेश गांवकाराक आसतलो. तशेंच आमचे अध्यक्ष विलास देसाय आसा, हेणे गेल्या 3 वर्सांक संघटनेचें जें काम केलां आमी सगळ्यांनी मेळून आमचो ग्रूप मेळून विलास देसाय, मशिंद्र, सगळे पदाधिकारी, रुपेश, महिला मोर्चा, झेडपी दोनी हांणी जें काम केलां त्या आधाराचेर जवळ जवळ खासदार विनय तेंडुलकर हांणी जो आंकडो सांगला तो आंकडो आमी निश्चित पार करतले आनी आमी जैतिवंत जातले आनी सरकारान आमचो जो मोठो वांटो आसा तो आमी घेतले आनी ह्या भागाचो डेव्हलपमेंट 100% गणेश गांवकाराच्या नेतृत्वा सकयल जातलो अशें म्हाका दिसता. हातूंत कांयच दुबाव ना. खूब जाणांनी म्हाका फोन केलो पळय की आतां तुजें कितें गणेशाक दिली मरे म्हणून. हांव म्हणलें गेले 25 वर्सां हांव भारतीय जनता पार्टीचें काम करता, चडूच जाली. म्हाका मत नासलें तेन्नाच्यान हांव करतालो. त्यामुळे हो जो विशय आसा हो पार्टीन केन्ना तरी म्हाजी दखल घेतले. त्यामुळे तूं बंडखोरी करतो काय कितें अशें खूब जाणांनी म्हाका विचारलें. ना, बंडखोरी करतो ना. ते म्हणजे म्हाज्या तकलेन आसलेलो की म्हाका रागूच येयलो पार्टीचो. कित्याक पार्टी प्रत्येक फावटी 4 लाख 5 लाख मेंबर आसता
असा म्हणून सांगता पूण सगळे लिडर आसा ते आयात करता मागीर 4 लाख 5 लाख मेंबरशीप ही पार्टीची खंय तरी अपयश आसा अशें म्हाका दिसता. त्यामुळे म्हाका अशें दिसता की ह्या फावटी हांवें सबोरिका पद मिटावताय ह्या बेजिसाचेर हांव ह्या फावटी पार्टी वांगडा 100% म्हाजे तन मला धनपूर्वक हांव काम करतलो आनी आमचो कॅन्डिडेट जिखपा खातीर हांव प्रयत्न करतलो.